नमस्कार येवकार. गोवा टुडेक सुयश गावणेकार. हुमकळेच हुमकळे, कमळ्यांचे कळवळे. हात दाखयतल्यांक अवलक्षण, हात सोडिल्ले मुंगरले. कुळारच्यांची फाट, मावोडेचे अनवाळे. हुमकळेच हुमकळे, कमळ्यांचे कळवळे. दावे उजवे चमचे चेले, वाट्याक एक एक वयर सरले. शेकड्यांनी तोंडां, हजार हात. कोणाची भर, कोणाक थातारतले. हुमकळेच हुमकळे, कमळ्यांचे कळवळे. सोडिल्ले मानगुटेर, धरिल्ले चाबले. वेचिल्ले त्रिशंकू, बाशिंग बांदिल्ले तिश्ठले. हुमकळेच हुमकळे, कमळ्यांचे कळवळे. सविस्तर खबरादी हेडलायन्स. बीजेपीत गेल्ल्या दोगा मगो आमदारां आड घाल्ल्या 2 याचिकांतली एक याचिका मोगोवन घेतली फाटी. अजून निकाल ना. सुप्रीम कोर्टय रावला सभापतीच्या निवाड्यार. मुख्यमंत्र्याची बजेट तयारी फायनल राऊंडांत. राती 30 महत्वाच्या खात्यांबरोबर बसका. मंत्री आमदारांबरोबर चर्चेच्या फायनल राऊंडा उपरांत बजेट फायनल. महावीर अभयारण्यात फक्त 1000 भर. पुराय प्रकल्पाक गोंयांत तमनाराक 5,000 झाडांच वतली. झाडां साल्वार करूंक मोठे टॉवर. गैरसमज पयस करूंक GTTPचे प्रेझेंटेशन. आनी फातोड्डे चंद्रवाड्यार दोट्टी खुनाच्या केशींत आरोपीक 5 दिसांची पोलीस कस्टडी. मुंबय सावन हाडले गोंयांत. सुत्रां सांगता पगार घालूं ना म्हूण खंय पात्रांवाकूच केलो मोखळो. मगो सोडून बीजेपीत गेल्ल्या दोगां आमदारां आड घाल्ले अपात्रता याचिकेंतली पयली याचिका मगोन फाटी घेतली. मगोचो एकमेव आमदार फुडारी सुदिनान सभापती मुखार बुधवारा तशें क्लियर केलें. निवाडो तयार जातकीच नोटीस धाडून परत आपयता म्हूण सभापतीन खंय ताका कळीत केलां. प्रकरण सुप्रीम कोर्टातय आसा. सभापतीच्या निवाड्याचो रिपोर्ट सुप्रीम कोर्टाकय वतलो. मे 2019 मोगो सोडून गेल्ल्या दोनूय आमदारां आड सुदीन ढवळीकारान एका फाटोफाट 2 अपात्रता याचिका सभापती मुखार घाल्ल्यो. तातूंतली एक फाटी घेतली. दोनांतलो खंयचो अर्ज फाटी घेता तें विचारूंक म्हूण सभापतीन सुदिनाक बुधवारा सांजे आपल्या चेंबरांत आपयल्लो. सभापती मोगोचे याचिकेचेर निकाल दितलो म्हूण दीसभर चर्चा चलताली. सुदीन आदोगादाक घेवन सभापती मुखार हाजीर जालो. There were 2 petitions. One petition we filed on 3rd May 2019, 20 and 2019, and second petition what we filed was on 10. So each question was whether we are withdrawing one of the petition. Actually, my advocate has already told him last time that we have already want to withdraw third. We will not be pressing for it. Pressing for it. Subsequent petition we are ready to go ahead. And we will withdraw first, that is third. Today we have given in writing stating that we are withdrawing. So तुम्ही अजूनही कॉन्फिडंट आसा तुम्ही See, I know that a lot of judgments in the favor of NPP. Recently during election time, many people filed cases against us, which we won in the lower courts as well as in the high courts. Everybody knows. We published bulletins also. सुप्रीम कोर्टाचे मॅटर आता केन्ना लिस्ट केल्ले? Tentatively it was supposed to be listed on 8th, but one does not know because I personally am not aware of it. But tentatively it was supposed to be taken up on 8th. नेक्स्ट डेट खबर ना. I am not sure about this. दोन्ही पेटिशनामध्ये डिफरन्स किती असतो? There was a non-compliance of rules per se. There is nothing more to that. कंटेंट सेम असतो. Contents are same. Everything is. Everything is. You see that is all settled by the constitutional bench of the Honorable Apex Court. So we can't argue much on that, and the law is settled 4 decades back. So we just have to 2-3 decades back. So we just have to go and comply with it because 10th schedule is an authority, and he is the one who has to decide all this. So we leave it to his wisdom. Nobody can predict. Supreme Court also we can't predict because the difficulty here is
Even today, the only message that we got from the Honorable Speaker was that he will inform us similar the way he informed us today for the decision. It is applicable here, that's the reason we have gone there. We relied on the same judgment for seeking similar directions. So now that the Honorable Speaker has heard us, so now we await the call on the same. But तुमका दिसना ती रोखडी एकदा अर्ज जावपा जाय की तो येवपा जाय result. See, the Honorable Apex Court has already laid down the law in that Manipur judgment. It has already stated that the Speaker has to decide within a period of 3 months. Because the intention is that the persons who breach the mandate should not be allowed to continue. Now, if that is the law which is laid down by the Honorable Apex Court in view of Article 142 of the Constitution, the same has to be complied, no matter what. So, similar compliance and with a similar hope, we also approached the Honorable Apex Court for similar directions. Now, before the matter could be concluded, the Honorable Speaker in his मुख्यमंत्र्याची बजेटाची तयारी फायनल राउंडात राती 30 महत्वाच्या खात्यांबरोबर बसका झाली. पोलीस हेडक्वार्टर्साच्या सुवातेर तेच इमारतीच्या पुराय रिनोव्हेशनाचो विचार चल्ला. अजून मंत्री आमदारांबरोबर मंत्रालयां आणि मतदारसंघातल्या प्रकल्पाविशीं बजेटाच्या फाटभुंयेर बसकेचो आनीक एक राउंड जातलो म्हूण मुख्यमंत्री बसके उपरांत रातीं प्रुडंटाकडेन उलयलो. कितें बांदपाचें कितें ना हें बजेटान डिसायड करतले आमी. वी आर मेकिंग द प्रोविजन फॉर दॅट आनी तेजी अनाउन्समेंट ही बजेटान जातली. इट इज नॉट ओन्ली म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर कन्स्ट्रक्शन आनी हें तें तर रिफॉर्म्स जे हाडपाक जाय, इंटर डिपार्टमेंटल इश्यूज जे आसा पळय ते रिजॉल्व करपाक जाय काही डिपार्टमेंटांनी. फॉर एग्जाम्पल आमचे काही डिपार्टमेंटल फॉर एग्जाम्पल फॅक्टरीज एंड बॉयलर्साचे म्हणजे पयलीं कोर्सीस चलताले एक्चुली ते बंद जाल्या. अशा पद्दतीचे जे नवीन सुरू करपाक जाय ताजी डिसिजन्स जी आसा ही ह्या मिटिंगेंतल्यान म्हाका डीप त्या बजेटाच्या मिटिंगेच्या निमित्तान त्या पर्टिक्युलर डिपार्टमेंटा पर्यंत हांव पावता आनी जेणे करून तेजे जर काही इंटर डिपार्टमेंटल इश्यूज रिजॉल्व जाता आनी नवीन डिसिजनां त्या डिपार्टमेंटांतली आहा पळय न्ही वीथ कन्सल्टेशन वीथ दॅट मिनिस्टर्स ती सुरू करपा खातीर बरें जातलें. त्या खातीर निश्चितच येता त्या बजेटान अशा पद्दतीची वेगवेगळी मेजर डिसिजन्स न्यू डिसिजन्स जी आसा ती दिसता. एज्युकेशना भितर बी मेजर रिफॉर्म्स करपाचे आहा इन्क्लुडींग न्यू एज्युकेशन पॉलिसी. एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचे बऱ्योचश्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो वेगवेगळ्यो ज्यो लिंक विथ द एड्युकेशन, हायर एड्युकेशन, टेक्निकल एड्युकेशन, स्कील एड्युकेशन हांकां सगळ्यांक लिंक करूनय बी वेगवेगळ्या पद्दतीन इन्क्लुडींग न्यू एड्युकेशन पॉलिसी हाज्या संदर्भात न्यू डिसिजन जे आसा ती घेतली. हो लास्ट राउंड ऑफ मिटींग काय परत सेम डिपार्टमेंटा बरोबर परत राउंड्स ना, फक्त हाज्या उपरांत एकदा मिनिस्टरांच्या बरोबर तांची प्रायोरिटी कन्सल्टेशन विथ दॅट मिनिस्ट्री आनी मागीर आमदारांची तांची प्रायोरिटी इन दॅट कॉन्स्टिट्युएन्सी पर्टिक्युलरली विथ द प्रोजेक्ट्स हाज्या संदर्भात घेतले वयतले आनी ताज्या उपरांत फायनान्स डिपार्टमेंटाच्या बरोबर बजेटय फायनल जातलें. आमदार म्हणजे सगळे ऑपोजिशन रुलींग सगळ्यांक घेवन ऑफकोर्स तांकांय आमी कळयतले की तांची कितें आसता जाल्यार प्रायोरिटी जी आसा पळय तांच्यांनी इट इज आफ्टर ऑल डेव्हलपमेंटल. हे बजेट जे आसतलें आमी ताका म्हणटा की गोंयाच्या 60 वर्साच्या मुक्तीच्या निमित्तान आमी फुडलो बजेट प्रिपेर करता आसतना त्या खातीर ओवरऑल स्टेटीची डेव्हलपमेंट गोवा फॉर द ग्रोथ अशें म्हणटा त्या खातीर तांचे सुद्दां प्रोजेक्ट प्रायोरिटी कितें आसतलें जाल्यार तेय बी जे आसा बजेटान या सरकाराच्या ह्या टर्माचे लास्ट बजेट आसतलें मागीर येतले ते नवे सरकारांतले फुडल्या एका सो त्या हितूंतल्यान तुमी कितें मोठें करपाक सोदता. डेफिनेटली ते बजेटानूच जे आसा पळय न्हू तें दिसतलें की आमी ह्या बजेटात स्टेटी खातीर आसतलें, लोकां खातीर आसतलें तशा पद्दतीचे न्यू प्रोजेक्ट घेवपाचे. तमनार प्रकल्पाक झाडां मारपा विशीं आंकडे सोशल मिडियार चलतात तातूंत तथ्य ना. हो प्रकल्प करतना मोठे टॉवर उबारून शक्य तितली कमी झाडां मारपाचो यत्न चल्ला म्हूण GTTPचे प्रोजेक्ट हेडान मिडिया प्रेझेंटेशनात आंकड्यां सयत म्हायती दिली. महावीर अभयारण्यात फक्त 1000 भर झाडां मारची पडटलीं. प्रकल्पा खातीर फक्त 5000 वा ताचे परस कमी. लोकवस्ती, देवळां, चर्ची कोणाकूच प्रकल्प बादचो ना म्हूण निनाद पितळे सांगता. Number of tree cutting comes to in this line only Bhagwan Math only 1000 less than 1000 trees are required. For the others also the figure is something around the actual counting is 11,000 but the actual cutting will be required maybe around 4,000 or something. So in total for this line in Goa it will be only 5,000 trees. Less than 5,000. Again I am saying 5,000 is a higher number. Actual cutting requirement is coming only to 1,000 numbers. Balance some trees will be tree cut. Loping, trimming will be required under the corridor. There also, as I said, in many places we have taken towers on such a cliff location that below corridor nothing hampers.
There are cases also, there were some of the people requesting us, our trees are coming. We studied that case, we gave them a proper reply. See their location, you are almost going at 20 meter height in your area. You have a plantation below that is not even getting affected at all. So we are not going to come and cut it. There is no requirement. That we are confirming to people also. We are going to each and every location and we are showing the people where the our location, our land is coming and all those things. Even now, we are trying our best because it is in our interest. We are trying our best. Wherever the tower can be plotted in non-tree area, we tried that. The total enumeration figure for all the lines comes to 43,000, which I am saying I will keep it below 14,000 for forest. So this is how the breakup is. घेऊ एक बारीकसो कमर्शियल ब्रेक, रोखडेच परत मिळूया. फातोड्डे चंद्रवाड्यार दोट्टी खुनाचे केशींत आरोपींक 5 दिसांची पोलीस कस्टडी. फातोड्डे पोलिसांनी झारखंडाच्या तिगाय आरोपींक 24 वरां भितर मुंबय दादर ताब्यांत घेतले. बुधवारा तांकां मुंबय सावन गोंयांत हाडल्यात. फातोड्डे जावय आनी मायचो खून करून तांणी फुज्यो काडिल्ल्यो. खुनाची खंय तांणी कबुली दिल्या. सुत्रां सांगता ते प्रमाण कितले म्हयने पगार घालून म्हूण खंय तांणी हें कर्म केलें. We have been conducting tenant verification time to time through our beat staff as well as through the requests which we receive from the citizens. But we have seen in a few cases where the people who have allowed tenants, they have not filled up their details and given to the police stations. Taking advantage of such a situation, there have been cases where people have committed crime and tried to escape from the place. This was also one such case, and I would appeal to all people to compulsorily fill the tenant verification forms which are available on Goa Police website also, and send it to the local police station. That will help us in our zeal, in our efforts for providing a better environment, safe and secure environment to people of Goa. भाड्याक रावता तांचे टेनंट व्हेरिफिकेशन सक्तीचें. सगळ्यांनी व्हेरिफिकेशन करपाकूच जाय म्हूण SP ची सादुरकायेची शिटकावणी. हे केशींत खंय टेनंट व्हेरिफिकेशन करूंक नाशिल्लें. We gathered some clues and the scooty which was missing from the scene of offence was also later on traced to Vaskopuli railway station. However, there was no much details available about the missing laborers in the family, victim family. But through our sustained efforts, we developed local intelligence and we gathered some clues. Based on technical analysis and local intelligence, we traced the location of the suspects in the area of Dadar, Mumbai. Accordingly, a team was sent immediately, and with the help of our counterparts in Mumbai, that is the local police, we were able to intercept them and we apprehended them, and they are being brought to Goa. They will be reaching shortly, and these 3 were employed by the victim family, and they were residing in their backyard, and they have confessed to the gruesome murder, and further details will follow after they are properly interrogated and further investigation is conducted. Name, sir? Their names are Akash, Aditya and Robin. They are 20 years and 18 years of age respectively. Two are from Jharkhand and one is from Bihar.
खुनाची खंय तिगांनी कबुली दिल्या. सुत्रां सांगतात ते प्रमाण कितले म्हयने पगार घालूंक ना म्हूण खंय तांणी हें कर्म केलें. मात पुलीस ते विशीं अधिकृत कांयच उलोवंक तयार ना. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस. फोंडें वता थंय रस्ते फोडून घाल्यात. गॅसाची पायपलायन, PWD, सिवेजीची फोडाफोड चालूच. शिगम्या पयलीं रस्ते सारके करचे म्हूण फोंडेचो आमदार रवी नायकाची ऑर्द. ताणें PWD, सिवेज सेक्शन, ट्रॅफिक पोलिसांची बसका घेतली. रस्ते खंय रोबोल घालून न्ही, हायवे भशेन पाशाण घालून करपाचे. येरादारी वाडटा म्हूण रवीची सरकाराक सुचोवणी. गोंयचे रस्ते जे आसात सगळे चडशे नॅशनल हायवे जालीच, पूण स्टेट रोड जे आसात ते सुद्दां नॅशनल हायवे दिवपा जाय. कित्याक जाणा आतां पयलूचे दीस ना. आमी ल्हान आसतना पृथ्वी रस्ते पळयले आमी. रस्ते कितें आसता ताका रस्त्याक कॅम्पर आसता तशें उदक सकयल देंवपाक. आनी हे सकल्यान ती हें आसा पळय नॅशनलचे हेजे प्रमाणे सायडीक खडी घालून उदक देंवता डायरेक्ट खडीन वचपा लागून ती खडी घालतात सायडीक बॉर्डरीचेर. आनी तें उदक सगळ्याक उदक रस्त्यार उरना. तें आनी दुसरें व्हड सांगता काय जाता स्टेटी तुमी प्रपोज करात की स्टेटीचे जे रोड आसात ते नॅशनल हायवे दिवपाक. म्हणजे ते आनी मेटल घालून रोड करप, रब्बर घालून रोड करूं नाका. कारण पयलीं येताले पळय ते गाडी केन्नाय चलताली. आतां पळय हेवी जे 16 टायराचे हे आसा ट्रक येता, 14 टायराचे ट्रक येता, लोडेड हेवी सारके. आनी ते रस्ते आमगेले रोखडेच पावसा मातशें रबर सगळें फुगता आनी ते रोखडेच तेजो पिड्ड्यार जाले आमचे रस्ते ते वयतात व्हडले व्हडले. हें जर तुमी नॅशनल हायवे दिले जायत तांकां बरें पडटा. आनी हे फुडें जाता गोवोरमेंटान पाशाण घालपाचें सगळें वयर तें पाशाण मेटल, रबर घालप ना. रबर कितें जाता पंचान फुगता आनी मातशें वयल्यान गाडी गेली तेन्ना बारीक क्रॅक जाता आनी मागीर तें डेवलप जाता रोखडें पावसान खड्डे पडटा. बिफोर शिगमो 30 तारखेक शिगमो आसा आमचो ह्या म्हयन्याच्या, तेजी पयलू करून घेता म्हणून सांग. सिवरेज हेणी सांगला आपूण ते 7 तारीख पर्यंत ते कितें मदीं मदीं घालपाचें आहा त्या रस्त्याक आमचे लायटीचे हेजे गॅस ते आपूण 7 दीस भितर दिता म्हणून सांगता. बाराबर भुरगें म्हणून कित्याक तो डांबर थंय घालपाक जाय म्हण ताका तेवूय करता म्हणून सांगता. खंयचें केबल वयचें, खंयचें पायपलायन वयची, खंयचें टॅलिफोन वयचें आनी खंयचें गॅस वयचें हें कांयच ना. हें स्टेट गोवोरमेंटान तेजें मॉनिटरींग कांयच करूं ना. म्हण ताका लागून हे जें आसा PWDचे इंजिनियर आनी कोणी तरी हें घेवन कलेक्टर हें मॉनिटर करचें. बाबा अमकेच लायनी उदका लायन तेच लायनी तुका गॅस वचपाक येना. उदका लायन आनी लायट एक वटेचें वचपाना. उदका हेजे लायट आनी गॅस एक सायडीक वचूंक जायना. मुरगांव पालिका वेंचणुकेक उमेदवारांनी प्रचाराक बरोच नेट धरला. मांगरार वार्ड नंबर 17 आदलो आमदार जुजे फिलिपाची घरकान्न नॅनी डिसोजान प्रचाराचें ऑफिस उगडलें. वार्ड नंबर 17 समाज वावुरपी सुजाता कुंकळेकारांनी ऑफिस उक्तें केलां. आपापल्या वावराच्या बळार जिखपाचे दावे. मुरगांव पालिका प्रचाराची रणधुमाळी. आय एम नॅनी डिसोजा कॉन्टेस्टिंग फ्रॉम वॉर्ड नंबर 17 आनी हे वॉर्ड आसलेले म्हगेले देराचे पास्कवाल डिसोजा आनी तेणें 10 वर्सां लोकांची सेवा केली थिंगा आनी मोगान सेवा केल्या. आनी आयज हो लोक सगळो आमचो फॅमिली भशेन आनी आयज हांव फुडें चल्लां हे लोकांचो तेच भशेन जे भशेन पास्कवालीन मोग केला तेच भशेन हांवूय तेंची सेवा करपाक आनी तेंचे बाराबोन रावपाक. आनी आमच्या लोकां कडेन मागता वॉर्ड नंबर 17 लोकां कडेन जे भशेन तेणी मोग आनी हेल्प पास्काली दिलां तेच भशेन म्हाकाय दिवपाक आनी तेंची मोगान सेवा करपाक. हांगा उबे आहा आनी कितें सांगूंक सोदता तूं? इतली वर्सां जालीं आयज पर्यंत ह्या लोकां खातीर कोणेच वावरलेलें ना. सो आयज ह्याच वाड्या वयल्या भुरग्यांनी उबो केला. तेंचे कितें प्रॉब्लम्स आहा तेंकांच खबर आसा, कोण हांगा रावपी आहा तेंकांच खबर आसा. सो हांगासरल्या सगळ्या भुरग्यांनी आमकां फुडें काडला. आतां ह्यो लेडीज वॉर्ड जाला म्हणून हांव ऑन बिहाफ ऑफ माय हजबंड हांव हांगासर आयला. सो म्हाजें इतलेंच रिक्वेस्ट आसा लोकां कडेन आयज आतां ह्या फावटी अशें चिंतून वोट करा, बऱ्या मनशाक हाडा, कोण तुमची कामां करतली तेंकांच निवडून हाडा. और स्पेशली यहाँ बोला जाता है कि मतलब यहाँ के लोग स्पेशली वार्ड नंबर 17 एक गोनी चावल और एक साड़ी पे बिकते हैं.
मैं उस बात को गलत साबित करने के लिए आया हूँ एंड सिंस दिस इज द लेडीज वोट आई हैव मेड माई वाइफ टू सिट फॉर दिस काउंसिल एंड आई विल बी स्टैंडिंग बाय हर इन द एंटायर वर्क एंड स्पेशली दिस बॉयज जो भी इनकी तकलीफ होगा आई विल ट्राई माई बेस्ट टू गिव देम द बेटर फ्यूचर. ड्राफ्ट सीझेड MP सारको ना. सरकारान वेबसायटीर अपलोड केलो तो प्लान बदल करून परत अपलोड करचो म्हूण काँग्रेसीच्या तुलियो डिसोजाची मागणी. म्हापशें तार न्हंयत प्रदूषण वाडलां म्हूण थळाव्यांनी कागाळ करतकूच उपजिल्लोधिकाऱ्यान इन्स्पेक्शन केलें. WRD बरोबर खंय बसका जातली. मांद्रे सचिन परबान एकल्याक ऑर्थोपेडीक सामान मजत म्हूण दिलें. गोंयभरच्यो एक खबरो. गव्हर्मेंटान 28th of January or 30th of January हो फायनल ड्राफ्ट आपणाचे वेबसायटीर घातलो आनी लोकांनी हें पळयलें. कांयच लोकांनी पळय दाखयल्लें आपणाचे गांवाचे फिचर्स ते कांयच दाखोवंक ना. हांव पर्सनली दिवार गांवांत गेल्लो आनी थंय लोकांनी आपणाचे कितें कितें फिचर्स आसा ते दाखोवपाक लोकांनी बहुत प्रयत्न केल्लो पूण ते कांयच पळोवपाक दिसना. थंय सान जासिंतो आयलँड पळय आसा थंय ती घरांच दाखोवंक ना आनी कांय गांवाचे प्लॅन्सूच त्या वेबसायटीर पळोवपाक मेळना. The government should immediately direct this authority and their technical personnel to go to each village and hold a consultation with each village the manner our regional plan we had prepared. Only then the plan will truly represent the aims and aspirations of the average and the local Goan and the Goan community. कंप्लेंट केली हांगासर क्लिनिंग सुद्दां लास्ट 1 महिन्या पयलीं सगळे आमी भुरग्यांनी मेळून आमच्या क्लबान फूल क्लीन केले तरी सुद्दां लोक हाडून हांगा डंप करता कचरो प्लास्टीक उडयता. सर आमच्या सगळ्या वाड्यार कंप्लेंट येयल्ली सोप पीट बांद म्हणून सो आमी सगळ्यांनी बांदला हांगासर पूण ते एडिक्शन सगळे येता ते ही एरिया आहा पळय आमची गांवचो सगळ्यांनी सोप पीट बांदलेली आहा. I had complaints from the locals that this river is being polluted. I mean, this creek has been being polluted. Just paid a visit. This is a preliminary visit. Okay. I'll be calling for a joint meeting of the WRD officials and the municipality. That will follow. And in the meanwhile, I've directed the Talati to take addresses of the concerned and whoever she feels that are involved in release of. I'll be also calling the health officials regarding this. So there will be a joint meeting, which will and the further course of action will follow. हे सक्शन मशीन जे तांकां आमी यूज एंड रिटर्न बेसिसाचेर जे मांद्रे ब्लॉक काँग्रेसीन जे दिला ते जो मार्केट व्हॅल्यू ह्या पर्टिक्युलर मशिनाचे 12,500 मशीन रुपये आसा. आयज जर ह्या फॅमिलीन हे मशीन जर विकते हाडले जाल्यार जेन्ना पेशंट बरो जाता किंवा तेंची गरज जेव्हा पूर्ण जाता तेव्हा मशीन तांकां यूज आसना आनी लोकांची पयशे वेस्ट जातात. जे खंय तरी पयशे बऱ्या कामा खातीर आपले फॅमिली खातीर जे मोडपाक शकतात ते पयशे तेंचे फक्त तात्पुरते युजा खातीर मोडटात ते. सो ह्याच आमी हाचो विचार करून आमी हे मशीन किंवा ऑर्थोपेडिक आमी कार्यक्रम राबयला आनी खंय तरी बरें दिसता की एक खंय तरी आमी एक बरे कामाक बरे गोष्टी आमी उपयोगी येतात. मांद्रे ब्लॉक काँग्रेस उपयोगी येता हेचो एक आनंद आसा. आमी उद्घाटन करतना म्हटलेलें ऑर्थोपेडिक इक्विपमेंट आमी जरी ही लोकांच्या सोयी खातीर हाडली पण ही आमकां चडांत चड कमी यूज हेचो जावंक जाय ही मना पासून देवा कडेन आमी इच्छा आसा आमची. पूण कशें आसता इच्छा आमची आसली तरी पण जे घडोवंक जाय ते घडटातून. सो ह्या फॅमिलीक आमी आयज तेंच्यांनी 2-3 म्हयने म्हाका सांगला 2-3 म्हयने खातीर. सो ती वस्तू आमी विक्रम मोर्जेक आनी तेच्या फॅमिलीक आमी आयज पावोवपाक आयिल्ले. हें बुलेटीन इतल्यार सोंपता. लायव्ह खबरांक फॉलो करात प्रुडंटाची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक ॲप, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲप. 4 चौकांत मास्क घालात, डिस्टन्स राखात. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.